कॅन्सर जाल्लो तिका, कॅन्सर. वेलेंकनी सायबीण म्हातारीच्या रुपान गोंयान येयली. त्या सायमना कडेन ती येयली आनी एक फॉरेनरान ताका इतले पयशाचे बंडल दिले काडून. तें बंडल काडलें आनी तेणी सायमनाक दिलें तुज्या मामीक पळय म्हणून. सायमन येयलो वेलेंकनी इतले पयस आनी तीच म्हातारी ताका थंय वेलेंकनी दिसता नाल्ल विकता पळय ती, पूण ताका ती वळखना. हेजो मिनींग कितें तुमकां खबर आसा? सो गायज, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. कशी आसात तुमी? त्याच्या कृपेन तुमी सगळीं बरी व्हा म्हणून मागता आनी हांव पासून बरो आसा. आयच्या व्हिडिओन तुमकां खरें सांगता, लिटरली आमच्या एका सबस्क्रायबराची मामी, ओके, 65 years old लेडी गॉट healed बाय ग्रेस ऑफ वेलेंकनी सायबीण. कॅन्सर जाल्लो तिका, कॅन्सर, आनी मरपाक पावली लास्ट स्टेज. जस्ट इमॅजिन, लास्ट स्टेजीचेर एक बायल बाबडी स्ट्रगल करताली, मरपाक पावलेली. आनी तसल्यांनी आमचे वेलेंकनी सायबिणीन तिका सारको केलो, फीट अँड फायन. टायम वेस्ट करिनासतना हांव आयज डायरेक्ट स्टोरीचेर वता. ओके, सो गायज, 10 वर्सां पयलीं म्हाज्या एका फ्रेंडाची मामी, सायमन म्हणून म्हाजो एक फ्रेंड आसा, सो तेजे मामी 10 वर्सां पयलीं खूब जोर येता ताका. हांगासर ब्लॅक हांगाचेर ब्लॅक स्पॉट्स येवंक लागले. ब्लॅक स्पॉट्स येता ती समजली कितें स्कीन हें बीन जाला आसतलें, कित्याक ती सायमनाची म्हाजी जी मामी आसा ती लोकांच्या घरांनी वचोन कापडां बीन धुवप, मागीर युटेन्सिल्स बीन धुवप, म्हणजे घरांतलें काम करताली. आनी सायमन जो आसा तो नॉर्मल काम करी बाबडो, वाटेर खंयसरूय व्हेजिटेबल्स बीन विकतालो तो रावन आपणाच्याच शेताचे. ओके, सो एक दीस कितें जालें, तिका खूब अशे ब्लॅक स्पॉट्स येवंक लागले, परत जोर येवंक लागलो, थंडी जावंक लागली. आनी एवरी 2-3 दिसांनी तिका हॉस्पिटलान व्हरचो पडटालो. म्हणून सायमनान चिंतलें की तेजे ब्लड टेस्ट करचे पडटले म्हणून. आनी गेलो आनी तेजे ब्लड टेस्ट केले जाल्यार रिपोर्ट येयलो की ताका ब्लड कॅन्सर आसा. ब्लड कॅन्सर आसा म्हटल्यार सायमनाचे दोनी हात पांय कडकडोंक लागले. कितें म्हणटा ते, कॅन्सर म्हटल्यार तुमी समजपाचे इतलो हजारांनी लाखांनी खर्चो. आनी तो बाबडो सायमन खरेंच कांय जोडिनासलो, म्हणजे जितले तो जोडटालो तितले बाबडे तेच्या घराच्या एका वयताले. ओके, सायमनाक मामी आसा, डॅडी आसा, सायमनाक एक भयण आसा, काजार जाला, सायमनाची बायल आसा, आनी एक ताका धाकटे बेबी आसा 7 वर्साचे. ओके, सो ब्लड टेस्ट बीन केलें, ब्लड कॅन्सर गावलो, ट्रिटमेंट चालू जालें, ट्रिटमेंट केलें, डॉक्टरांनी जाता तितले प्रयत्न केले. तुमकां खबर आसा काय, कॅन्सर एक असो एक दुयेंस की बाय ग्रेस ऑफ गॉड तो जाल्यार जालो, नाल्यार तुमकां खबर आसा कितें तेजो एंड आसता पळय तो कॅन्सराचो. आनी तेंच्यांनी खूब प्रयत्न केले, बरे डॉक्टर केले, इतले हजारांनी लाखांनी लोन काडलो. सायमनान आपणाची प्रॉपर्टी, म्हणजे आपणाचें शेत विकलें, मामी खातीर जाता तितलें केलें, जाल्यार कांयच ना, कांयच जायना. आनी वेलेंकनी सायबिणी बद्दल खूब आयकलेलें, सायमनान खूब आयकलेलें, बट म्हणटात न्हू की मनशाक खबर आसतना मनीस दोळे फुटको आसता. म्हाजें म्हणणें कितें की मनशाक खबर आसा की हांगा जायना जाल्यार एटलिस्ट वी कॅन ट्राय देर. खूब लोक सांगतात जाता म्हणून, बट तरी तुमी फुडें सरानात. तशेंच सायमनान चिंतलें की जायत ना, कितें जाता तें जावं आतां. ओके, आपूण जाता तितले मामीचे कुयदाद घेतलो घरा कडेन. आनी तेणी अशें पासून डिसायड केल्लें की मामी आनी थोड्या दिसांनी आसची ना म्हणून. बट तेज्या उपरांत तेज्या लायफान जो मिरेकल जालो, दॅट टोटली चेंज देयर लायफ. सांगता तुमकां कितें जालें तें. सायमन खंय कितें म्हणटा तें आमचें व्हेजिटेबल्स घेवन खंय विकूंक बसलेलो खंय. ओके, आनी माडाचे नाल्ल आसले, 26 नाल्ल, सारकें आयका, आनी टेन्शनान बाबडो ते 26 नाल्ल पासून विकून आपूण मामीचे कशें म्हणून वखदांचे करतलो, मामीक कसो साल्वार करतलो. मामीन आपणाक येद्यांतल्यान येदो केलो आनी आयज मामी आसची ना जाल्यार आपणाचो संवसार काबार, हें तो एवरीडे चिंत्तालो. ओके, जालें कितें, एक जाणटी बायल, पळय म्हाका सांगपाक पासून इतलें हें कशें जाता, एक जाणटी बायल येयली खंय, चलोन येयली, सामकी म्हातारी, कपडे बिपडे
बुरशे कपडे, सामके बुरशे कपडे. आणि सामकी जाणटी येयली खंय आनी हिंदू बायलां येयली खंय ती. आनी बाबा तुजे कडेन कितें आसा, म्हणजे आपण अशें अशें हात खंय तिचे कडकडटा, जाणटी. बाबा तुजे कडेन कितें आसा खावपाक, आपणाक खूब भूक लागल्या, आपूण 4 दीस जाल्यार खावंक ना. आनी सायमन पयलींच बाबडो टेन्शनान आसलो आनी तेजे कडेन खरें कांयच नासलें. तेणी म्हटलें आई म्हटलें आपणा कडेन, म्हणजे सायमनान ते म्हातारेक म्हटलें आई म्हाजे कडेन खरें 1 रुपया ना गे, म्हाज्या घरान अशें प्रॉब्लेम आसा, बट तूं टेन्शन घेवं नाका. तेणी कितें केलें सांग, नाल्ल थंय रोडार ठाक करून फोडलो, नाल्लाचें उदीक तिच्या तोंडान अशें पिवयलें, नाल्लाचें उदीक. ओके, नाल्ल फोडलो, नाल्लाचे भितरल्यो कातल्यो काडल्यो आनी तिका खावपाक दिल्यो. आनी ती थंयच तेच्या वांगडा नाल्ल विकता थंयच बसोन ती कातली खावंक लागली. 26 नाल्ल आसले, तेतूंतले 25 नाल्ल उरले. आयकात आं. आनी तिणी तिच्या तकलेर सायमनाच्या तकलेर हात दवरलो. खूब भूक लागलेली आपणाक. देव बरें करूं तुजें बाबा, आनी तुजी मामी बेगीन सारकी जाल्या पुरो, आनी जातली म्हण लागली, अशें जातली सारकी. आनी तितल्यानूच एक 4 व्हिलर येता. ओके, तितल्यानूच एक 4 व्हिलर येता, टॅक्सी गाडी. ओके, व्हायट कलराची स्विफ्ट टॅक्सी. आनी फाटल्यान आसता फॉरेनर कपला, 2 फॉरेनर कपला. ती येता तशी आनी तांकां कोकोनट जाय आसता, कोकोनट. ओके, सो कोकोनट म्हणजे ती कोकोनट घेवन वयपाक, म्हणजे नाल्ल घेवन वयपाक. आनी तेंच्यांनी खंय तेजे कडेन कोकोनट विचारलो कितले रुपया. सायमनान म्हटलें 45 रुपीज वन. 45 रुपीज वन. सो ते फॉरेनरान ते म्हातारेक पळयलो की थंय बसोन ती बाबडी कातली खाता पळय ती. तेणी कितें केलें, 25चे 25 नाल्ल ते म्हातारे खातीर घेतले. ती समजली ती म्हातारी ते सायमनाची मामी म्हणून. आनी तेणी चुरचुरे करून 25 नाल्ल घेतले. ताका जाय आसले एक्चुअली 5, पूण तेणी 25चे 25 नाल्ल घेतले. आनी आपणाच्या वॉलेटान हात घातलो आनी वॉलेटान तेचे इतले खंय 500 रुपयाचे बंडल आसले ते काडले खंय आनी म्हातारेक काडून दिले. म्हणजे जी जाणटी बायल आसली पळय ते जाणटेक काडून दिले. आनी इतलें म्हटलें खंय त्या फॉरेनरान इंग्लिशीन म्हटलें खंय, गॉड ब्लेस यू, प्लीज टेक केअर, यू आर टू ओल्ड फॉर दीस. म्हणजे तूं खूब जाणटी ह्या इतल्या वतान हांगासर नाल्ल विकताय पळय ती. आनी तिका कांयच कळोंक ना ते जाणटेक. पण सायमनाक कळ्ळें, पण सायमनाक इंग्लीश उलोवंक कळनासली. सायमनान तिका थँक्यू म्हटलें आनी ती फॉरेनर 25चे 25 नाल्ल घेवन गेली. आनी जेन्ना सायमन आपणाचे खुर्ची, आपणाचे टेबल जेन्ना तो पॅक करतालो वयपाक घरा कडेन, सायमन सायकल घेवन भोंवतालो, पॅक करून घरा कडेन वयपाक, जाल्यार त्या म्हातारेन काडले आनी ते सगळे पयशे काडले आनी सायमना कडेन दिले. सायमनाक सांगलें की बाबा तूं बरो राव, म्हाजें पोट सॉलीड भरलें, हे पयशे घेवन आपूण कितें करतले. तेणी म्हाका सांगलां तशें तुमकां सांगता. सायमनान म्हाका म्हटलें की ते खंय म्हातारेन म्हटलें की हे इतले पयशे घेवन आपूण कितें करतली. एक तर आपणाचे ह्या हातीन इतले पयशे कोणी पळयले जाल्यार आपणाक कोणी मारून उडयतलो. हे इतले पयशे घेवन आपूण खंयच्या शॉपार कितें घेवंक गेली जाल्यार लोक समजतलो आपूण चोर म्हणून. हे इतले पयशे घेवन आपूण रोडार न्हिदता. हे इतले पयशे घेवन आपूण रोडार न्हिदली जाल्यार कोणीय सूर मारो आपणाक मारूं शकता, आपणा कडेन कितेंय वायट करूं शकता. आपणाक तरी कोणाच्या घरान तर हांव वचत, ती म्हातारी म्हणटा खंय आपूण कोणाच्या घरान वचत, आपणाक कोणी खंय एक चपाती काडून एक पाव तरी काडून दिता. पण तुका आयज मामी वखदां खातीर खरी गरज आसा. आनी ते पयशे काडले खंय तेणी सायमनाक दिले. आनी सायमनाक तेणी सांगलें बाबा गॉड ब्लेस यू. सायमन खंय दोळे हे केलो आनी खूब रडलो. खूब म्हणजे खूब हिसपा भायर रडलो. ओके, खूब रडलो. आनी तेणी दोळे हे घातले आनी असो बसलो खंय पळय, अशें हें केलें आनी असो बसलो खंय. सारकी 6:30 जाल्ली सांजची. असो बसलो खंय असो रडोन आनी ती म्हातारी सायडीक आसा. आनी जेन्ना सायमनान तकली अशी वयर काडली जाल्यार ती बायल गायब. ती म्हातारी थंयसरली गायब.
सायमानान हेवटेन तेवटेन पळयलें जाल्यार ती जाणटी नाच नाच आनी ज्या जाग्यार तो ना लिखतालो त्याच जाग्यार फुडें एक चॅपल आसलें आनी थंय बरो व्हडलो स्टॅच्यू आसलो मदर मॅरीचो. त्या मदर मॅरीच्या हेका तेणी अशें हात केलो आनी मदर मॅरी तूंच येयली आपणाक आनी अशें थँक्यू सो मच म्हणून तेणी भायर सरलो. घरा कडेन गेलो आनी तेणें आपणाच्या मामीक ही गजाल सांगली. मामीन ताका सांगलें शुवर तुका वेलंकनी सायबीण मेळोंक येयल्लेली. ओके. आनी तेणी सांगलें आपणाक तेणी हे पयशे दिले म्हणून आनी तेणी ते पोतयेन पयशे आसले खंय ते नोट इतले बंडल आसले खंय. ओके. इतले बंडल आसले खंय काडले खंय बंडल काडले खंय म्हणजे पोतयेन कशें आसले पोतयेन भितर बंडल अशें भायर काडले पयशे आसले आनी 2 खंय टिकेटी आसल्यो खंय मद्रास वयपाच्यो फक्त टिकेटी. ओके. बसीच्यो टिकेटी 2 टिकेटी आसल्यो खंय मद्रासाच्यो भितर खंय आनी कांय नासलें खंय म्हणजे ती वेलिंगटनी बीन वयपाक न्हू मद्रास वयपाच्यो 2 टिकेटी आसल्यो खंय 26 तारखेक म्हणजे ज्या म्हयन्यान तो बसलेलो त्याच 26 तारखेक 26 जुनाची 26 सांगलेली जून 26 तारीख तेचेर आसली खंय म्हणजे त्या दिसा टिकेटी आसा 2. अरे तो तेणी टेन्शन घेतलें सायमनान अरे बाबडे ती फॉरेनरान ती टिकेटी काडलेल्यो खंय वयपाक कामा खातीर आतां आपूण ताका कसो कॉन्टेक्ट करूं ह्यो टिकेटी ताका कश्यो दिवं आनी तेणी खंय खूब टेन्शनान घेतलें आनी मामीक सांगलें मामी हे कितें करूं आपूण जाल्यार तेन्ना तेज्या मामीक कळ्ळें की वेलंकनी सायबीण खूब तेजे कडेन येयली त्या जाणटेच्या रुपान ताका हेल्पा खातीर पयशे दिले आनी प्लस टिकेटी काडून दिल्यो की मामीक घे आनी वेलंकनी आपणा कडेन यो. ओ माय गुडनस हे आयकोन म्हाका इतलें ओह माय गॉड. सो गाईज तेजे उपरांत सायमनान डिसायड केलें की 26 तारखेक आपूण वयतलो म्हणून मद्रास आनी तेजे उपरांत आपूण मागीर कितेंय थंय टॅक्सी बिक्सी करून कसोय करून थंय वयतलो. मागीर ताका सायमनाच्या मामीन सायमनाक विचारलें तुवें नाल्ल लिखले सगळे हय म्हणलो सगळे नाल्ल लिखले 26 नाल्ल आसले सगळे गेले 26 म्हटलें म्हणून मामीची तेजी लायट पेटली. 26 नाल्ल तुजे कडेन आसले 26 नाल्ल तुजे कडेन आसले आनी 26 तारखेची तुका तिकेट मेळ्ळ्या. परत एक को इन्सिडेंट जस्ट इमॅजीन. आनी तिणी सायमनान आनी तेच्या मामीन डिसायड केलें की आमी वेलंकनी वयतली म्हणून. जशी ती वेलंकनी गेली तेजो थंयसरलो वायबूच अलग आसलो पळय आतां तुमकां सांगता आयज जे तुमकां सांगता पळय ते खरें म्हाका मनांतल्यान सारकें कनेक्ट जालें. जेन्ना सायमनाची मामी आनी सायमन वेलंकनी पावलो आनी दोगांय हातीक एकामेकाक हातीक धरून म्हणजे ती चलपाक बीन तिका जायनासलें एकामेकाक हातीन धरून चलताले आनी सायमनाच्या मामीचे खंय आयब्रो हे केस सगळे गेल्लेले खंय ड्यू टू कॅन्सर. ती फूल बोल्ड जाल्लेली आनी कांयच ना आंगान ताका हें जायनासलें रगतान प्रॉब्लम विकनस तशीच बाबडी घट धरून वयता खंय. ओके. सो घट धरून गेली भितर चर्चीन पावली प्रेयर्स केले आंगवण केलें. सायमनान खंय मागलें सायमन वेलंकनी माय म्हाज्या मामीक घेवन येयला म्हाका खबर आसा तूं म्हाका मेळ्ळली वाटेर म्हणून हांव जाणा तुवें म्हाका आफयल्लो म्हणून. आपूण कोणाचे बाबड्याचे दुसऱ्याचेच बाबडे भलत्याच मनशाचे टिकेटीर आयज हांगा पावलो कसो करून पावलो आनी आपणाचे मामी प्लीज सारकी कर आपणाक तूं वयर व्हर म्हाज्या मामीक सारकें कर अशें म्हटलें खंय आनी ती भायर सरली. भायर जेन्ना ती सरली तेंच्या वांगडा जें सिच्युएशन जालें तेतून खंय तेंकां 1000% गॅरंटी जाली खंय वेलंकनी सायबीणूच येयल्ली. जेन्ना ती भायर सरली जी म्हातारी आई तेंकां थंय जेन्ना सायमन आपणाचे नाल्ल लिखतालो तेन्ना ताका मेळ्ळली ती खंय आई ताका सेम वेलंकनी सायबिणीच्या तेवटेन वेलंकनी मेळ्ळी खंय आनी ती थंय बसून नाल्ल लिखताली खंय. जस्ट इमॅजीन नाल्ल लिखताली नाल्ल आनी वाती लिखताल्यो खंय चर्चीन वयपाक. सो तो बेगीन खंय मामीक घेवन थंय गेलो
आता तुम्ही म्हणटली की अशें कितें जालें. हांवें जें आयकलें जो हांव शॉक जालो, तुमी डेफिनेटली शॉक जातली. जस्ट इमॅजीन ती म्हातारी वेलेंकनी सायबीण म्हातारीच्या रुपान गोंयान येयली. त्या सायमना कडेन ती येयली आनी एक फॉरेनरान ताका इतले पयशाचे बंडल दिले काडून. तें बंडल काडलें आनी तेणी सायमनाक दिलें तुज्या मामीक पळय म्हणून. सायमन येयलो वेलेंकनी इतले पयस आनी तीच म्हातारी ताका थंय वेलेंकनी दिसता नाल्ल विकता पळय ती, पूण ताका ती वळखना. हेजो मिनींग कितें तुमकां खबर आसा? जेन्ना सायमनान ताका सायडीच्या लोकांक विचारलें, सायडीचे लोक म्हणटा ती कशी येतली, ती बाबडी हांगासरूच आहा कितलींच वर्सां जालीं. आनी थोडे तेवप पयलीं तेजे खंय सायडीक म्हणजे धाकटुली झोपडी आसली खंय, आनी ते रोडाक म्हणजे हायवेक खंय ते जागो गेलो आनी तेजे बाबड्याचे खंय ती झोप गेली. आनी तेन्नासून खंय तिका बाबडे घरूच ना. आनी ती बाबडे हांगाच खाताली, नाल्ल विकताली आनी कितें कितें विकताली आनी ती बाबडी थंयच खंय तरी रावताली. सो हेजो मिनींग वेलेंकनी सायबीण खूद सायमना कडेन येयली टू हील हीज मदर. आनी तेज्याच रुपान सायमना कडेन पयशे दिवन तेणी धाडले ते म्हातारे कडेन तिकाय हेल्प कर म्हणून. आनी ते मागीर तेज्या मामीक आनी सायमनाची लायट पेटली, आरे देवा म्हणून. जस्ट इमॅजीन. ओ माय गॉड. ते पयशे खंय तेणी मागीर जितले पयशे ते फॉरेनरान दिल्लेले ते पयशे खंय काडले आनी तेणी ते म्हातारेक दिले आनी ताका सांगलें तुजें धाकटुलें घर मोडलां न्हू, हे पयशे तुजे कडेन दवर आनी तुका जाता तशें तेजे यूज कर. आनी तेजे उपरांत सायमनान आपणाचें नाक त्या म्हातारीचे पांया कडेन घश्टिलें. नाक आपणाच्या त्या म्हातारेच्या पांया कडेन घश्टिलें आनी सॉरी म्हटलें. माय सॉरी, आपूण तुका वळखोंक ना, तूं कितेंय म्हूण आपूण तुका वळखोंक ना, देव बरें करूं तुजें. सायमनाची माय गोंयान येयली आनी गोंयान येयली तेन्ना तेंच्या वांगडा आनी एक मिरेकल जालो. जेन्ना ती गोंयान येयली शी वॉज इम्प्रुवींग. म्हणजे ती डॉक्टरा कडेन वयतालीच, परत परत डॉक्टरा कडेन वयताली, हॉस्पिटलान वयताली, मॅडिसीन घेताली आनी अशें करून करून तिका डॉक्टर म्हणूंक लागलो तूं इम्प्रूव जाता, यू आर इम्प्रुवींग. ब्लड कॅन्सर आजून आसा बट स्टील तूं बरी आहा पळय, तुजे आयब्रोज येता, तुजे केस बारीक बारीक येता, यू आर इम्प्रुवींग, व्हेरी गूड. जशें तूं आहा तशींच आहा, जी तुवें डायट मेंटेन दवरल्या तशीच दवर. आनी अशें करून करून 3 म्हयने जाले आनी 3 म्हयन्या उपरांत ती परत एकदां जेन्ना चॅकींग करूंक गेली, शी वॉज कंप्लिटली हील्ड बाय ग्रेस ऑफ वेलेंकनी सायबीण. येस गायज, शी वॉज कंप्लिटली हील्ड बाय ग्रेस ऑफ वेलेंकनी सायबीण. शी वॉज कंप्लिटली फ्री फ्रॉम कॅन्सर. तिका थंयसरूच रडोंक येयलें जेन्ना डॉक्टरान म्हटलें रिपोर्ट पळोवन की यू आर नो लॉंगर कॅन्सर पेशंट. हे आयकोन सायमनाकूय रडोंक येयलें. सायमनान 2 दीस पयलीं म्हाजी व्हिडियो पयली आनी तो म्हाका खूब कॉन्टॅक्ट करपाक ट्राय करतालो. सायमन गोंयान रावना, इज बिलॉंग टू व्हेरी स्वीट प्लेस फ्रॉम गोवा. म्हणजे गोंयान एक बरी प्लेस आसा गोंयान, त्या जाग्या वयर तो बिलॉंग करता. पण ही वॉज कितें म्हणटा ते ही वॉज शिफ्टेड इन मुंबय. म्हणजे तो बॉम्बे आसलो कंप्लिटली 7-8 years तो बॉम्बे रावतालो. वसई म्हणटा पळय थंयसर रेंटेड घरान रावतालो. मायचें शेत आसलें खंय, म्हणजे ती बॉम्बेकारां बट गोवन आहा. तेणी खंय ते मागीर ते शेत बीत इकलें खंय. आनी आयच्या डेटीक सायमन बशीचो कंडक्टर आनी दे आर हॅपी. जे कितें आहा तेतून ते हॅपी आनी शी इज कंप्लिटली क्युअर फ्रॉम कॅन्सर. इट्स अ मिरेकल. गायज, तुम्ही थोडे लोक वेलेंकनी सायबिणीचेर बिलीव करिनात. म्हाका खूब जाण पर्सनली सांगता की कित्याक बिलीव करिनात पळय ते. थोडे जाण फक्त जेजूकूच मानतात. हांव कितें म्हणटा जाणा, आय एम हिंदू आनी आय बिलीव इन बोथ ऑफ देम, जेजू आनी वेलेंकनी सायबीण. कितलेंय म्हटल्यार देव, खंयच्याय धर्माचो जावं कसोय जावं, गॉड इज गॉड. आय बिलीव इन देम गायज. आनी हांवें म्हाज्या कानान खूब जाणांच्यो स्टोरी आयकल्या, खूब जाणांच्यो स्टोरी पळयल्या. हांवें खूद पळयल्या. हांव तुमकां कशें एक्सप्लेन करूं हांव तुमकां सांगूं शकना. बट स्टील आय एम ट्रायींग माय लेवल बेस्ट टू इनक्रीज युअर फेथ. देवाचेर फेथ वाडोवपाक खूब स्ट्रगल करता गायज हांव एवरी डे. आतां आमचे
गणेश चतुर्थी आसा, म्हाका हांगासरूय खर्चो आसा, म्हाजो लॅपटॉपाचे इश्यूज जाला, स्टील हांव एवरीडे व्हिडिओ घालिना, तुमी पळयता आसतले, एक दीस घालता 2 दीस हांव गायब, अशेंच म्हाजें सिच्युएशन जाल्लेलें आसा. आनी या तुमकां सांगूंक विसरलो हांव, जे आंटी बद्दल आमी उलयताले, ब्रेस्ट कॅन्सराचें तिजें ऑपरेशन आसलें, आमी ऑल टोटल सेवींग केल्लेलें आसा 1,64,000 आनी तितूंतले 94,000 हांवें ऑलरेडी तिका ट्रान्सफर केल्लेले आसा. सो आमकां थोडे पयशे शॉर्ट जाता, सो प्लीज तुमी फुडें सरा आनी तरी हेल्प करा. तिजें खंय ऑपरेशन जावपाचें आसा ऑन द नेक्स्ट मंथ 15th. ओके, आनी डॉक्टरान सांगला की बाकीचें कितें आहा तें आपूण पळयता म्हणून सांगला, बट थोडे पयशे शॉर्ट जाता, सो प्लीज फुडें सरा. आतां म्हाज्या हिसपान एक 1 लाख कितें जाय दिसता. ओके, म्हणजे 1 लाख बीन. सो प्लीज तुमी जाता तितले फुडें सरा, हेल्प करा. आनी तेज्या उपरांत गायज तुमचे कडेन असल्यो मिरेकल स्टोरीज आसा, प्लीज कम इन फ्रंट, फुडें सरा, म्हाज्या वांगडा शेअर करा. ओके, तुमी व्हिडिओन येवंक सोदता, व्हिडिओन या, आय एम फ्री. ओके, हांव डेफिनेटली तुमचे अटेंड करतलो. रिसंटली मातशें म्हाज्या वांगडा इश्यूज जाला म्हणून हांव खंय वचोंक पावना आनी कांय करूंकूय पावना. तुमी म्हणून म्हाका अंडरस्टँड करा प्लीज. आनी चॅनलाचेर जर नवे आसा, लायक, शेअर, सबस्क्रायब. वेलंकनी सायबीण तर म्हाज्या फुडल्यान म्हाका मेळलेली जाल्यार हांव तुमच्या सगळ्यांच्या पासत मागतलो आसलो. जितले जाणटे म्हाजे घरान आहा बाबडे, कोण कॅन्सर पेशंट आहा, कोण ब्रेन ट्युमर आहा, कोण एक्सिडेंट जाला, कोणाच्या घरान रिलेशन इश्यूज आसा, कोणाच्या घरान आनी कितें आसा, फायनान्शियल इश्यूज आसा, हांव सगळ्या बद्दल मागतलो आसलो. बॅड लक म्हाजो. आय डोंट नो केन्ना आमकां वेलंकनी सायबीण स्वप्नान तरी येतली काय म्हणून, आमच्या असल्या मनशाक स्वप्नान तरी दिसतली काय म्हणून वेलंकनी सायबीण. नशीब आमचें. सांगात तुमच्यो स्टोरी. ओके, मेळटा तुमकां फाल्यां नेवी आनी इंट्रस्टींग व्हिडिओ. टिल दॅन टाटा, गूड नायट, बाय बाय आनी हॅपी नाग पंचम.